हॅलो गोंयकारा आणि आमचे फ्रेंड्स, आज हांवें चिकन लेग जाले. सो चिकन लेग्स आमी आज एक रेसिपी करुया, ग्रील चिकन करुया. आनी कितें करून करुया ती हांव आतां तुमकां दाखयता. हे लेग्स जाय आमकां हे भाशेन. सो हे लेग्स ऑलरेडी तुका धुवपा नाका, कित्याक हे ऑलरेडी वॅक्यूम करून दवरलो आसताय. आनी ते भाशेन हिंगा आमकां काट मारया, हिंगा तो मसालो आमकां भरपाक. हे आतां आमी हे केलें म्हणटरी, कातोर म्हणटरी, तेका आमी आतां मीठ लाया आनी मॅरिनेट करपाक मसालो तयार करुया. आतां हो आमकां मसालो जाय पडटलो ते चिकनाक मॅरिनेट करून दवरपाक. मसालो म्हळ्यार आमकां धनिया हो कोरिंडर सीड आहा, तशें जिरें क्युमिन सीड आहा, मिरी हांयी, पेपरकॉर्न्स, कालाफूर हांयी, क्लोव्स आनी ग्रीन कार्डमम्स हांयी, एडेबिया. तशें आमकां वटी पीठ जाय म्हणटू आनी मीठ. आनी आतां हो मसालो हांव आतां सगळो ग्रायंड करतां, वीस उदकान ग्रायंड केल्या पुरो. आनी तशें आमकां फ्रेश कोरिंडर लिव्ह जाय वो कोथमीर जाय आमकां. सो कोथमीर म्हळ्यार तेजे हांव पयलीं पान पोळे हांय ती ग्रायंड करना वो आंट ना. हांव हालीं स्टेम पोळे हांय तेच, कित्याक म्हाका तेच पूण मोडो तेजो वास जायो, ग्रीन जालो म्हाका नाका. ओके, हे आतां सगळे आमी आतां आंटया. चिकना हांवें गाय घायलें आनी आतां मीठ घाल, दोनी आटी मीठ घाल्या पुरो. आनी आतां हो मसालो हांवें आंटिलो आतां तितू हांव आतां वटी पीठ घालता आनी बरो मिक्स कर, कित्याक हांव वटी ओडो केन्नाय मिक्सराक आंट ना, कित्याक कालर येत ना मिक्सराक. आतां हो आंटिल तो मसालो हितून कांय बरो मेळोया तेका. आतां हांवें बरे भाशेन मसालो तेका लायला आनी आतां तुगेले ग्रील करपाक ट्रेयांक घाल. आनी आतां हिंगा आमी आतां एक वर दवरया आमी आतां असो मसालो तेका बरो बरो लागोन येवपाक. आनी आमी आतां ओवनाक घाताय, ओवन तुगे ग्रील ऑन कर आनी आतां आमी तेल मातशें घाताय तेका वयल्यान. तेतो म्हळ्यार तुगेलो ओवन हो ग्रील गरम कर. आतां ओवनाक घायला आनी आतां तें जावं दिया. जालें तें आमी आतां काडाय, भायर काडाय. आतां ग्रील चिकन जालें आनी हांव आतां सर्विंगा काडाय. आतां हें जालें आमगेलें ग्रील चिकन आनी हो सॉस पायनएपल विनेगर सॉस हो आतां घालून आमी आतां खावपाचें. सो हांव समजता हे भाशेन हो विडियो तुमी चोयलो म्हूण चड आनी चड देव बरें करूं.